पैशा खातीर कितेंय असो प्रश्न मुखार करपी एक दृश्य सद्याक सगळ्यो जात्रा तशेंच फेरी भरतात तातूंत दिसून येता। एक बायल दोन ल्हान माणकुल्या भुरग्यांक आंगाक चांदीचो रंग काढून ह्या जात्रांनी पुतळ्या प्रमाण वरांच्या वरां उभे रावूंक लायता। हे पळोवपाक जरी एक आर्ट फॉर्म दिसलें तरी हो ह्या ल्हान भुरग्यांचेर अन्याय आसा, तांचेर केल्लो अत्याचार आसा अशें लोक म्हणटात। एखादी तांची आवय वा पालक जी कोण आसा ती तांचो वापर करून पयशे कमयता आनी ह्याच गजालीक एका व्यवसायाचे रूप दिल्लें दिसून येता। मात हे कितपत सारकें आसा असो प्रश्न लोक करतात। हो कसलो रंग, तातूंत कसले केमिकल्स आसात आनी त्या भुरग्यांच्या नाजूक आंगार ताचो कितें परिणाम जावं येता हाचो विचार हे लोक करनात काय अशेय प्रश्न लोकांक पडल्या। ह्या तन्य पिरायेचेर भुरग्यांचो असो पैशा खातीर वापर करून घेवप हे चुकीचें म्हणत ह्या घटनेचो लोकांनी निषेध केला।